आमी म्हणटात की काणकोण ते पेडण्या पर्यंत जर कितें जालें जाल्यार रोखडेंच एकामेकाक कळटा, जाल्यार ह्यो गजाली आजून पर्यंत कित्याक पुलिसांच्या नदरेक येवंक ना काय, किंवा जे विजिलन्स जे डिपार्टमेंट आहा तांच्या नदरेक कित्याक येवंक ना काय? आनी इतले जाण जर इनवॉल्व आसा जाल्यार आनी एक प्रश्न जो म्हत्वाचो आसा तो म्हळ्यार फाटल्या दिसांनी खुबशे पोस्ट भरले गेले, जे होम डिपार्टमेंटान पुलिसांचे पोस्ट म्हणा किंवा बाकीच्या डिपार्टमेंटांनी जो पोस्ट जे भरले गेले ताजी सुद्दां चवकशी जावप भरपूर गरजेचें आसा की हातूंत जॉब स्कॅमाचें जें प्रकरण जें आसा तें बीन इनवॉल्व नाशिल्लें न्हू. कारण अशा तरेन जेन्ना आमी पळयता तेन्ना म्हणजे 500 600 अश्यो रिक्रुटमेंट किंवा 100 200 अश्यो जर रिक्रुटमेंट जाता तर तेदे वेळार जॉब स्कॅम जावप हे खूब लायकली आसता की अशे तरेचे केसीस जावपा खातीर. पूण हें गोंय आसा, गोंयान आमकां आमी म्हणटा की गोंयान कितें जाल्यार रोखडेंच दुसऱ्या मनशाक कळटा म्हूण.